नमस्कार. कलाकाराची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. आयज पयले सुवातेर हांव तुमकां सगल्यांक दिनवासूंक सोदतां, कित्याक हो एपिसोड जावन आसा आमचो 50th एपिसोड. हे जितले एपिसोड जाल्यात ते एपिसोड तुमी बरे भाशेन मानून घेतले आनी तुमचो भरपूर मोग आमकां दिल्या पासत तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. गर्लफ्रेंड आसा जाल्यार मार पडटलो तुका. कोण डबल रोल करता, ट्रिपल रोल केलो. न्यू कामराक इतलें सांगूंक सोदता, तूं ल्हान जाव. मोगान तुज्या पिशी जाल्या वय तूं म्हाका मेरून. तो कोण त्या आयको येना की ना वय वय म्हणल्यार आम वय म्हणटाले. ताका प्लीज फोन मारून म्हज्या राजाक सारवार करात न्ही प्लीज. पूण लोक वेता थंयसर ते सायडीन तूं गेलोलो जाल्यार पावतलो आसा. ओय म्हणजे ते देराची टिकेट जाता न्ही तर तुवें कित्याक सांगोंक ना ताका आपण ते आनी मागीर लॉज न्ही तुका तेच एंट्रन्स आहा मरे शोबत ना मरे म्हणटा ते आनी लॉज न्ही सांगोंक. एडी म्हजें नांव दुडवाक लागून कितेंय करूंक तयार आसा हांव. 2 शॉट्स घायलो हांवें म्हळ्यार काय तुमगे दोनीय देवले एक बराबर आनी बरो जालें मगे ते मातशें लांब आहलो म्हण ते. जावं गोंयांत भायल्या देशांनी जायतोच लोक वळखता. एक्चुअली तियात्र म्हणल्यार हांव नेणा पीस जाता. हो एक बऱ्यांतलो बरो गाजलोलो तियात्र ताचो. सगळे भुरग्यांनी आपलें नांव सांगलें आनी जेन्ना म्हजीशी पावली. तुका जेन्ना पयशे मेळले ते पयशाचे कितें केलें तुवें? चॉकलेट बी गेला आसतलें. ओन कंपोजिंग आनी फेवरेट कातार. जेजूच्या मोगान लासतेल्या. सगळे ती चयले तेणें पूण आतां मातशें हांव अवॉयड करता तें करपाक. 2 एंट्रीचेर तूं अवॉर्ड घेवन वेता घरा. तूं बोटां घान तो बेस्टामा हे बॉडी वाजयता तुजी बॉडीच ना जाता हातान. ना जाल्यार हांव कोणा खंयच्या चेअर उबा ना हांव बसतो. ह्या फुडें जे एपिसोड जावचे आसात जातले तातूंतय तुमी आमकां तुमचो मोग दितले म्हणून आस बाळगिता. तर सुरू करुया ही आमची आयची 50th एपिसोडाची कार्यावळ. आयज आमचे कार्यावळीन भेटेक आयलोलो आसा एक बऱ्यांतलो बरो डायरेक्टर, रायटर, कंपोजर, तसोच एक बरो म्युजीक कंपोज करपी म्युजीक मास्टर मेस्त्री नावेची फिरगोजीन ताणें भरपूर वावर केलोलो आसा. मेस्त्री म्हणून ताका मानतात नावेलीच्या फिरगोजीन. तशेंच हेर जायतेच गूण ताचे भितर रिगलेले आसात. तर वेळ पिडार करिनासतना येवकार दिवया बाब लेनॉय गॉमेंडिसाक. कॉमेंडीस आमचे हे कार्यावळीन तुका माई मोगाचो येवकार. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. मिनाबाई तुवें म्हाका ही संदी दिली हे तुमच्या स्टुडियोंत तेवूय जाल्यार 50th एपिसोड गोल्डन जुबली हे म्हाका व्हडलें भाग अशें म्हाका दिसता तुज्या सांगाता हांगा बसूंक. थँक्यू. बाब लेनॉय तूं नावेली गांवचो? ना ना हांव नावेली गांवचो न्ही, हांव चिंचिणी गांवचो. चिंचिणी गांवचो. पूण हांवें आयकलां तुका जायतो लोक नावेलकार म्हणटात म्हणून. ताचें कारण आतां फाटलीं 23 वर्सां तरी जालीं हांव नावेली इगोजेंत वावर करता. कोय मास्टर कसो थंयसर मिस्त्रीपणाचो वावर करता. सो म्हज्या गांवांत चबरसो हांव मिसाक वचना, कित्याक वचोंकूय बी मेळना. हांगासर दिसाक 3 मिसां, आयताराची 5-4 मिसां जातात. सो थंयसर लोकांच्या सांगाता म्हजो वेळ चड जाला म्हणटा लोकूय समजता हांवूय थंयसरलो म्हणून. सो तुका चडसो नावेलकार म्हणून मानून घेतात लोक. हय आनी म्हाका ओके तें, कित्याक म्हजी बायली नावेलीची न्हू, सो नायली तो जावंय हांव. ओके. मेस्त्री आनी मेस्त्रो हाचें डिफरन्स तूं आमकां सांगशी? हो एक बरो अप्रोच मिनाबाई तुवें म्हाका दिसता सामकारा हाडलो. मेस्त्री म्हणजे आतां भुरग्यांक शिकयता, म्युजीक शिकयतात, इगोजीन वाजयतात, तें मेस्त्रीपण.
आदींसान आमच्या गोंयांत जायते मिस्त्री कल्चर आसा, जायते इगोजांनी जायते वाजयता, आदीं जायते आदले रेबेक वाजयताले, भुरग्यांक शिंगयताले हे मिस्त्री. आतां मास्तऱ्यो म्हणटा ती एक डिग्री, लायक आमी आतां म्युजिकान ग्रेड 1, ग्रेड 2, ग्रेड 3 कोतात, त्या उपरांत डॉक्टरेट आसता, त्या उपरांत जायती वयर वयर डिग्री मास्तर. आनी गोंयांत हांव नको आतांच्या काळार मास्तर कोण आसा जाल्यार, पूण आदीं फादर लुड्डीन बरेटो हो एक मास्तऱ्यो म्हूण हांव जाणा, आनी ह्या कडेन आसतले, पूण जबरशे आमच्या गोंयांत मास्तर ना. पण टायटल ऑफ मास्तर जायते जाणांक कितें लोकां थोडे पाटी कितें जाता, मोगान अरे सुपरमॅन मरे तूं म्हणल्यार तूं सुपरमॅन जायना न्हू, सो मोगान म्हणटात. ते भाशेन म्हाका पासून जायते आई मास्तर म्हणून जाप करतात. म्हजी फिरगोजकारां पासून म्हाका जायते पाटी मास्तर म्हणटा. सो तें आमी मोगान घेवंक जाय, कित्याक तें एक पॅट नेम कशें जालां. बट मेस्त्री ते मेस्त्री, मास्तर इज अ व्हेरी हाय क्लास. ओके, जायतीं जाण आमी कन्फ्यूज जातात हे मास्त्रो आनी मेस्त्रीचे मदें. सो आयज हो तुवें सारको सुटावो करून सांगलें, एकदम बरें जालें आनी आमकांय जाणा जावंक मेवलें हाचें डिफरन्स कितें पळय तें. तूं मेस्त्री कसो जावंक पावलो? हांव कॉलेजींतल्यान किबोर्ड वाजयतालो आनी म्हजो हांवें एक सुमाराचो कोयर ग्रूप फॉर्म केलो. तेन्ना 1999 वर्सा ही खबर. ते उपरांत हांव खंयसर वाजयतना म्हाका एक फादरान पयलो, नावेलीचे इगोर्जीन तो वावुरतालो पातकूर कसो, फादर युक्रिस्टिनो गोम्स. सो ताणें म्हाका पयलो आनी ताणें म्हाका रेकाद धाडलो मातशें मेळो किंवा आमकां एक मेस्त्री जाय. हांव मातशें भियेलो, कित्याक नावेली इगोर्ज म्हणटा ती 3-4 मिसां, आनी इतलीं मिसां हांव फकत आयताराचो एक मिसाक वयतालो तो जालो, वीकडेज केन्नाय. सो ही संवय म्हाका नासली. तर हांवें हें मनांत घेवंक ना, हांव येयना म्हूण सांगलें. पूण तो म्हजो इश्ट, म्हजो बरो क्लोज फ्रेंड, तो म्हाका फोर्सान घेवन ते फादरा बरें गेलो. म्हज्या पासून तरी फकत यो आनी वच म्हणपाक लागलो. जेन्ना हांव त्या फादराची उबो रावलो आनी त्या फादराची उतरां हांवें आयकलीं, म्हजें मन घुस्पलें आनी म्हज्यान कशेंच ना म्हणूंक जायना जालें. एक कसलो तरी पावर म्हाका फोर्स करूंक लागलो वय म्हूण. हांव जाणा आसलो म्हजे लागीं तें जावचें ना म्हणून, कित्याक हांव तितलो बरो, इतलीं कांतारांय बी हांव नको आसलो, वाजयतालो हांव, बट टू सिंग इट वॉज नॉट दॅट इजी फॉर मी. पूण फादराकूय ना म्हणून म्हज्यान जावंक ना. हांवें म्हणलें फादर बरें येता. आनी तेन्नातान म्हजी ती मिस्त्रीपणाची यात्रा सुरू जालेली. हांवें चिंतलेलें 1-2 वर्सां घडी ती सोंपतली म्हणून, आतां 23 वर्सां जालीं, अजून पासून ते इगोर्जींत हांव आसा. आतां सारकोच सेटल कसो जाला? आतां सेटल कशें जालें आनी आतां अशें जालां, मेस्त्रीपण म्हजी फर्स्ट प्रायोरिटी जाल्या. आतां दुसरे देखून इव्हेंट्स कितें तियात्र देखून हांवें घेवपाचें बंद केल्यात, कित्याक आमच्या इगोर्जीन चडशीं 3-4:30 मिसां आसतात आनी म्हाका आफ्टरनून इवनिंग शोज करूंक मेळना. आनी सगळे पावटी मागीर तें एडजस्टमेंट करूंक नाका म्हणून हांवें आतां तें तियात्रांत वचपाचें मातशें उणें केलां. ओके, तुवें तुजो कोरेस्माचो तियात्र सुरू केला. आतां जालीं आसतलीं 4-5 वर्सां तुवें सुरवात केल्यार. कशें येवजिल्लें तुका की तियात्र सुरू करचो असो म्हणून, तोवूय जाल्यार कोरेस्माचो? हातूंत 2 भाग आसात. एक भाग असो, म्हाका सदांच एक इच्छा आसली बरो क्वॉलिटी तियात्र करपाक, म्हणजे एक डिफरंट टायप ऑफ तियात्र जे आदीं कोणेंच करूंक ना तसलो. हांव जायते पावटी म्हजे स्टुडियोन जे तियात्रिस्ट येतात, जायते जाण सगळे येतात, तांकां एक शेअर करतालो, तुमी तियात्र हे भाशेन कित्याक करिना, हे भाशेन कित्याक जायना, हे भाशेन. सो तांचे ते मनान वचून जालें, मे बी बिकॉज ऑफ फायनान्शियल प्रॉब्लम, सो मे बी लॅक ऑफ टॅलंट्स. सो तांची दिशा एकूच वाटेन आसलेली. सो हांवें चिंतलेलें केन्ना तरी हांव करतलो, तें करून हांव करून तरी दाखयतलो. सो कोरेस्माच्या काळांत हांवें चिंतलें तेन्ना एक 40 days सिजन, चडशे बरे बरे कलाकार ऑफ आसतात, तांकां वेडिंग सिजन आसना म्हणटच तांकां फ्री टायम आसता, बरीं बरीं कलाकारांक कांतोरी दिसता. सो हांवें एक टीम तयार केली आनी हांवें आल्फी दे दिवाराक म्हजो फ्रोश थंय घातलो, म्हजो बरो इश्ट तो. ताच्या तियात्रांत हांवें जायते खूब वर्सां कॉम्पिटिशन ड्रामाज हांवें केल्यात. सो हांवें ताका म्हणलें म्हज्या लागीं एक स्क्रिप्ट आसा, एक हे भाशेन मांडलेली आसा, इवल एंड गूड, हाचेर हांवें एक स्टोरी केल्या आनी एक फिल्मी स्टोरी टायप हांवें ती केलेली. पयलीं तियात्राचें मन केन्ना आसोंक ना, एक फिल्म करतलो म्हण चिंतलेलें. सो हांवें ताचे लागीं तें म्हजो मॅटर दिवन ताचे कडच्यान हांवें तियात्र फॉर्मेटांत तो तियात्र रचून हाडलो. हें करूंक आमकां म्हाका दिसता एक 7-8 वर्सां तरी लागलीं.
इतली वर्स हे करूंक आमकां अरे हांवें 2009 वर्सा चिंतलेलें हें पिक्चर करपाक सगळें तयार करून दवरलेलें म्हजी स्टाडी पूण कितें तरी उणें पडटा वाचीत रावलो पवित्र पुस्तकां वाचलीं गुगलाचेर हेल्प घेतलें जायते क्रिस्तांव तशें क्रिस्तांव लोकांकूय हांव मेवलो कित्याक केन्ना दुसऱ्यां कडेन कितें तरी मेवता थोडे प्रोटेस्टंट बिलिवर्स असले मनशांक हांव मेवलो हिंदूज मुस्लीम तांकांय हांव मेवलो सगळें हांवें जायतें इन्फॉर्मेशन कलेक्ट केलें आनी मागीर आल्फीक बागाक घेवन आमी हो तियात्र तयार केलो 2017 वर्सा म्हजो पयलो हो तियात्र रिलीज केलो आमी नॉर्मली मॅक्स टू मॅक्स 1 वर्स लागता एक तियात्र रेडी करूंक बट तुवें भरपूर वर्सां काडली म्हणटच हो सुपर हिट गेलोलो आसतलो तुजो तियात्र तो तियात्र सारको चड सुपर हिट गेलो कित्याक जेन्ना हो तियात्र भायर सरलो तेन्ना हांवें देखून चिंतूंक ना फर्स्ट शो इतलो बरो जातलो म्हणून एक शिसाचेर जे भाशेन पवित्रत्व देंवलो ते भाशेन तोच पवित्रत्व आमचेर देंवलो आनी तियात्र सुरू जावन एंड पासून पावर सारको लोकूय पळोवंक जाय कितें जाता आनी आमी पार्ट ऑफ द ड्रामा जावन पासून आमकां इतलें बरें जातलें सगळे एक्टर्सांचें आमकां बरें कॉपरेशन आसलेलें प्लस आमचें स्टेज सेटींग आमचे म्युजिशियन्स सावंड सगळें फॅन्टॅस्टीक जालेलें तो तियात्र आमचो इतलो बरो जालो आख्ख्या गोंयभर आवाज जालो आमकां लंडन कॉल आयलें तेन्ना आनी हांव खुशाल पयलेच फावटी तियात्र काडटा आनी म्हाका लंडन आपयतात म्हणून पूण तेन्ना न्हू लंडना एक तांचो एक अशें आसलें म्हाका 10 जाण विजा स्पॉन्सर आसलेलो हांवें चिंतलें लंडन गेलो जाल्यार म्हजी तियात्रान आमची युनिटी आसा ती फुंटेली 10 जाण वयताय उलो 10 जाण गोंय रावताय तें बरें जावचें ना म्हणून हांवें तेन्ना तो नाकारलो ऑफर आनी हांव वचोंक ना पूण तो तियात्र आमी 2 वर्सां पासून चलयलो एक कोरेजमा फुडले कोरेजमा येता त्या वर्सा होच तियात्र चलयलो आनी जायत्या लोकांनी तो पळयलो नॉर्मली 1 वर्साक एकूच तियात्र सुरवात आसता दुसऱ्या वर्साक लोकांनी मानून घेतलेलो सेम कंटिन्यू जाला म्हणून हय दुसऱ्या वर्सा लोकांनी मानून घेतलो पूण होकोत एक प्रॉब्लम जालो आतां सपोज चिंचिणी हो तियात्र जालोलो जाल्यार फुडल्या वर्सा म्हाका तो त्याच गांवांत करूंक मेळोंक ना सिटी शो जाले म्हणटा लोक 2-3 पावटी पळयतालो गांवांत पासून लोक पळयलोलो लोक म्हाका येवन सांगताले हांवें 6 पार्ट पळयला हांवें 7 पार्ट पळयला आनी म्हाका फोटो काडून बी धाडटाले लोक त्या तियात्राचेर चड मोगान पडलेलो ओके तुज्या तियात्रांत तुजे वेगळेच तरेन आसता कितें न्यू कितें इन्वेंट करूंक जाय जाल्यार तुज्या तियात्रांत पळोवंक मेवता म्हाका दिसता सावंड सिस्टम फर्स्ट तियात्र फिल्डांत हाडपी तूं मागीर प्रोजेक्शन हें बी तियात्र फिल्डांत हाडपी फर्स्ट तूं सारकें हय ऑपरेटा बी जाताले फादर पिटर कार्डोजाचे तेन्ना आमी बरो सावंड घालून ते करताले सो तें म्हज्या मनान आसलेलें हांवें ताचे ऑपरेटा जायते पळयल्यात आदीं भुरगेपणी सो म्हाका ते भाशेन एक क्वॉलिटी ड्रामा करूंक जाय आसलो सो तेच भाशेन हांवें सावंड घाला आतां न्हू आमी केन्ना काजारांक वाजयतात जाल्यार आमी बेश्टे हात हालयता वचो ना न्हू खंयचो सावंड आसतलो बरो तो सावंड आमी विचून काडटा पूण तियात्रांत हें आमी करिनात डायरेक्टर फकत तियात्र बरयलो बसीन बोले गेले तियात्र केले येयले केन्ना केन्ना पड्डे पासून न्हू बेडशिटां कशीं दिसतात दॅट ऑल्सो कावंट्स इन द क्वॉलिटी ऑफ ड्रामा जेन्ना एक पड्डो तरी क्लीन ना जाल्यार तो तियात्र क्लीन दिसना कित्याक तियात्राचो बॅकग्रावंड तो एक बरो पड्डो आसा जाल्यार तियात्रूय बरो दिसता तोच तियात्र बिस्त्या पड्ड्यांचेर बरो आसना सो एक डायरेक्टरान एक प्रोड्युसरान तेंय मनान दवरूंक जाय आपूण खंय वयता तियात्र करपाक थंयसर कितें कसले वस्तू आसतल्यो सावंड कसलो आसतलो आमी आतां म्युजिशियन्स वाजयतना आमी 2-3 लाखांचे इन्स्ट्रुमेंट्स घेवन वाजयतात पूण तो इन्स्ट्रुमेंटाचो आवाज त्या सावंडाचेर बरो आसना कसलो फायदो इतले म्हारग इन्स्ट्रुमेंट घेवन वाजोवंक सावंड तरी बरो आसा जाल्यार तूं कितें वाजयता तेंय तशेंच मेवता ओके सावंड घातलो म्हणूनय जायना म्युजीक बरें आसूंक जाय हय सगळें बरें आसूंक जाय कातोरीस बरी आसूंक जाय सगळें बरें आनी तुज्या तियात्रांत तर म्युजिका वाटेन 100 पॉयंट्स म्हणटा तशें आसतलें कित्याक तूं एक म्युजीक डायरेक्टर म्युजिकाची A to Z ओळख तुका आसा सो म्युजिका वाटेनच्यान तुजें कांयच वायट आसचें ना अशें दिसना म्हाका सगळें बरें गेलां आसतलें हय आनी हांव म्हजें म्युजीक म्हजो तियात्र म्हणटच हांव म्युजिका बरी कॉम्प्रोमायज करिना आतां मिना बाय तूं म्हज्या तियात्रांत 2 वर्सां नासला 2-3 वर्सां 2 वर्सां आतां तुवें पळयलां आसतलीं जेन्ना कांतार येता तेन्ना हांव तुका पासून कांतार दिना सारकें हय कित्याक दिना तूं एक बरें कलाकार तूं एक कांतोरीस न्हय पूण तुमी आतां तियात्रांनी म्हणटात म्हणून तूं कांतोरीस जायना पूण तुमच्या लागीं जाता ते भशेन तुमी करता पूण म्हज्या तियात्रान जेन्ना हांव एक संगीतकार म्हणटच हांव मातशें डिसिप्लीन सांबाळटा कांतोरिस्तांनीच कांतारां म्हणपाचें एक्टर्सांनी बरें ती एक्टींग करपाचें
सो तुमकां हांव रोल बरयता आसतना तुका फावो ते भशेन बरयता. तुका केन्ना रोलाचो हांवें केसो रोल केन्ना मना येयला आसतलें ना. हय तेच भशेन हांवें सिंगराकूय एक बरें कांतार बरयलां, ताकाय सॅटिस्फॅक्शन दिलां आनी लोकांकूय बी एक बरो तियात्र हांवें रचून तयार केला. एवरी सिजन जेन्ना तूं कोरेस्माचें तियात्र करता नवे नवे वस्तू हाडटात. एवरी टायम नवें कितें दिसती पडटा. ह्यो सगल्यो आयडियाज तुका कश्यो येतात? हे फावटी बी तुवें एक बरीशी स्टेज घातली आनीक शीट्स हाडल्यो ज्यो एक बरेंशें घर तयार केलें. सो जायते नवें नवें दिसती पडटा एक एक तुज्या नव्या नव्या तियात्रान. हे सगल्यो येवजणी तुका कश्यो येतात? हांव चिंतता जायते फावटी आतां कितें करुया, आतां फुडल्या वर्सा कितें करुया. आनी तें हें करता आसतना हांव म्हणजे लागशिल्ले कोण टीम आसात तांकां घेवन हांव बसता आनी तांचे कडेन डिस्कस करता. केन्ना केन्ना म्हजें मन तांकां लायक जायना जाल्यार पासून हांव एक्सेप्ट करता तांचें मन कितें आसा तें. कित्याक हो तियात्र फकत म्हजोच न्हय, हो तियात्र सगल्यांचो. जेन्ना आमी ऑडियन्सा बरें पावतात तेन्ना आमी कितें बेस्ट आसा तें दिवंक जाय. सो सगल्यांची मनां एक केली तेन्ना तियात्र बरो जाता. सारकें. जायते तियात्रांनी हांवें पळयलां सगळे इन्स्ट्रुमेंट्स आसतात, बट तुज्या तियात्रान हांवें एक मातशें डिफरंट पळयलां. तें म्हटल्यार तूं कीबोर्ड प्लस एक पियेनोय बी घालता. सो तुज्या ग्रुपान म्युजिशियन आनी पियेनिस्ट एक्स्ट्रा आसता. अशें कित्याक? नॉर्मली आमकां तियात्र फिल्डान हें दिसती पडना. होच प्रोजेक्ट हांवें एक पावटी आमी लंडन गेले तेन्ना म्हज्या लागीं ऑर्गनायझरांनी विचार केल्लो पियानिस्ट आनी कित्याक जाय. गोंया सान पासून म्हज्या लागीं जाताले अरे पियानो आनी कित्याक वता तूं. मिनाबाई कितें आसता एक न्हू तूं एक वस्तोरी न्हू, तूं घरा कडेन रांदता आसतलें न्हू. सो तुजी एक स्पेशलिटी आसता कितें करून एक पुलाव करूंक जाय तो. हांव तरी पुलाव ही भाशेन करता जाल्यार तूं पुलाव दुसरे भाशेन करता, ती तुजी स्पेशलिटी. जेन्ना हो म्हजो तियात्र म्हणटोच हांवें कसो न्हेसूंक जाय, हांवें कशें तें हाडूंक जाय तें हांवें चिंतूंक जाय. सो एक संगीतकार कसो म्हाका म्हजें म्युजीक आनीक बरें केलोलें जाय. आमचे म्युजिकाक जायते जाणांनी वाखाणलां जाल्यार थोडे संगीतकारांनी पासून क्रिटिसायज केलां. कित्याक क्रिटिसायज केलां? एक ट्रम्पेटर क्रिटिसायज करता, हांवें ट्रम्पेट ना. एक सॅक्सोफोन क्रिटिसायज करतलो, हांवें सॅक्सोफोन ना. कित्याक ना ते इन्स्ट्रुमेंट वाजोवपी क्रिटिसायज करतात. पूण ताणें क्रिटिसायज केलें म्हूण आमची यात्रा थांबना. हांव कितें बरें आहा तें करीत गेलां आनी लोकां मेरेन आतां थोडे फावटी लोकांक खबर आसना खंयचो इन्स्ट्रुमेंट आसा आनी खंयचो इन्स्ट्रुमेंट ना. तो लागीं येवन पयल्यारूच गमतलें कित्याक आमी असली टॅक्नोलॉजी यूज करतात की आमी ट्रम्पेट वाजयता जाल्यार ट्रम्पेटाच भशेन हांव त्या किबोर्डार वाजोवन तो सावंड हांव हाडटा. आनी इट्स नॉट नेसेसरी एका तियात्राक ट्रम्पेट आसूंकूच जाय म्हणून. तियात्र तर दुसऱ्या गांवांनी तरी सुरू जालो जाल्यार ट्रम्पेट आसताले आसूच ना. तो आतां म्हणजे बॉलिवूड बॉलिवूड आदीं कितें आसतालें तबला ह्यो वस्तू कंपल्सरी आसताल्यो. पेटी तबला आदी म्युजीक आतां बॉलिवूड चेंज जालां. बॉलिवूड चेंज जावन ताणें इलेक्ट्रॉनीक म्युजीक इंट्रोड्यूस केलां आनी तांचें म्युजीक आख्या संवसाराक पावलां. तेच पळय आमचें कोंकणी म्युजीक आख्या संवसाराक पावता जाल्यार आमी म्युजिकाचेर आनी जाता तितलो आनी क्वॉलिटी हाडूंक जाय. त्याच पासत हांवें जॅज पियानिस्ट आमच्या ग्रुपांत इंट्रोड्यूस केला. ओके. नॉर्मली आमकां दिसती पडना तियात्राच्या फिल्डान ना. आनी म्हजो जॅज पियानिस्ट तियात्र वाजोवंकूय बी सोदिना. जायते जाण आपयतात ताका ना म्हणटा तो. कारण ते भाशेन म्युजीक आसना, ते भाशेन सिंगर्सूय आसनात. सारकें. ओके. पयलेच फावट तूं तुजो धर्मीक तियात्र घेवन लंडनच्या शारान गेलोलो. थंयसर तुका रिस्पॉन्स कसो आसलो? लोकांनी तुका मानून घेतला अशें तुका दिसता? हांव म्हणटलो आसलो हो जबाब तूंच दी मिना. हांव तुजे लागीं विचारता. तुवें एक टिमीचो भागीदार आसलेलें, तुवें एक बरो रोल केलो, तुवें एक कॅरेक्टर रोल केलो आनी जायत्या लोकांनी तुका थंयसर पळयलें. आनी आतां म्हजो तियात्र म्हणटा हांव व्हडवीक सांगूना. आतां तूं हे ऑडियन्साक सांग हे तियात्रांत तुवें कितें अनुभवलें लंडनचो. तुजोय बी फर्स्ट टायम तूं लंडन आयला आनी म्हाका जाल्यार एक बरें खुशालकाय भोगता. तूं जायत्या डायरेक्टरांक नाचलां पूण हे डायरेक्टराक सांगात आतां पयलींच फावट लंडन पावले. 15 वर्सां जालीं तियात्र पालकार आसा हांव, बट लंडनच्या शारान पावूंक ना. दुबयच्या शारान पावलेलें. देवाक जाय आसतलें की तूं एक धर्मीक तियात्रांतल्यान लंडन पावलेलें आनी ह्या फुडें तूं पावतलें. तर आतां आमच्या ऑडियन्साक तुजे लंडनचे एक्सपिरियन्स सांगल्यार तुवें जाता. म्हजें लंडनचें एक्सपिरियन्स एकदम बरें आसलें आनी पयलेच फावट तुज्या सांगाताक लंडनच्या शारान पावलें हांव. तेवूय जाल्यार एकलें न्हय, म्हज्या गोरकाराच्या सांगाताक आनी म्हज्या दुयेच्याय सांगाताक. सो
एक फॅमिली कशी वचोंक मेवली देवाकूय जाय आसलेलें बाराबर सगळीं गेलेली आनी जी 15 वर्सां भितर म्हाका वचोंक मेवना ओके एटलिस्ट आतां तरी वचोंक मेवलें देवाक दिसलें आसतलें व्हरूया हाकाय बी म्हणून सो पावलें लोकांनी थंयसर हो तुजो धर्मीक तियात्र एकदम बरो भाशेन वाखाणला जायत्या जाणांनी बरो रिस्पॉन्स दिला जायत्या जाणांनी ऑलमोस्ट सगळेच लोकांनी बॅकस्टेज येवन सगळींच म्हणटालीं तियात्र एकदम बरो आहा एकदम बरो आहा आनी असलो तियात्र लंडनच्या शारांत आयज पासून आमी केन्नाच पळोवंक ना होय जबाब आमकां लोकां कडच्यान मेवला सारकें सारकें जायत्या लोकांक आनी हांगासर गोंयांतूय हो तियात्र आजून देखून पळोवंक जायतीं जाणां आशेतात पूण खरेंच तो काबार जालो नवो तियात्र सुरू केलो तो म्हणटकच क्लोज करूंक पडटलो सो लंडनच्या शारान आमकां एकदम बरो येवकार मेवलो आनी शोय बरो गेलो बरे भाशेन आमी आमच्या तो टूर करून गोंया आयलीं सो हांव देवा लागीं आतां मागता ह्या फुडें जे तुजे कोरेस्माचे तितले तियात्र जावचे आसा लोकांनी तो लंडन वचचो लंडनूच न्हय म्हाका आख्या संवसाराक हें आमचें मिशन दाखोवपाची खुशी आसा दुडवांक लागून न्हय आमकां दुडवांची आसना आमी तियात्र करता त्या दुडवांचें चिंतून करिना बट जेन्ना तूं दुसऱ्या गांवांत वता जायतो कोर्सूय आसता तेंय बी फायनान्शियल क्रायसीस आमी तें मनान दवरूंकूच पडटात दुडू गरजेचे म्हाका जाय आमी ही दोतोन ती तियात्रा वरवीं आमी तयार करतात ती आतां आमी लंडनच्या लोकांक दाखयली गल्फांतल्या लोकांक दाखोवंक जाता जाल्यार अमेरिकाकूय आमकां देवान गोडयो पावोवंक फुडार होय पावयतलो देव जशे परी तूं म्हणटा पयलेच फावट धर्मीक तियात्र लंडनच्या शारांत आयला ह्या फुडें धर्मीक तियात्र गेलेले बट तुजें म्हणप धर्मीक तियात्र पयलेच फावट आयला अशें कित्याक दिसता तुका ना ह्या फुडें धर्मीक तियात्र वचोंक ना आतां कितें आसा धर्मीक म्हणटोच लँटन सिजन न्हू लँटनाक धर्मीकूय तियात्र येतात आनी अधर्मीकूय तियात्र येतात आमचे गोंया ओरोसपो तियात्र म्हणटो आसा आमकां देवाक करपी बरे बरे तियात्र वर्सा 12 म्हयने मेवतात आनी कोरेजमाच्या काळांत जायते तियात्र आसतात पूण ते सगळे धर्मीक आसनात very few lantern type dramas like मोजो आसता ते भाशेन फादर पिटर काड्डूस ऑपेरेटा कोत्ता आनी खंय कोळे 2-3 डायरेक्टर आसतले धर्मीक तियात्र कोत्तात सो फर्स्ट टायम एक धर्मीक तियात्र लंडन आमचो पावला अशें म्हणून म्हाका लंडनच्या लोकांनी सांगलां हांव काय लंडन ना म्हणटा थंयसर कितें जाता तें आमकांय खबर ना सो म्हाकाय खोशी भोगली आनी हांव सरप्रायज जालो एक धर्मीक तियात्र प्रमोट जालो म्हणून लंडन कित्याक तितलें सोंपें न्हय तें एक तियात्र धर्मीक थंयसर पावपाक ही क्रेडीट हांव दितलो आसलो आमचो भाव फेलिक्स आमचो गांवांत मिर्शेचो तो कुवेट आसता तो म्हजो बरो इश्ट म्हाका ब्रदर म्हणटा तो ताणें म्हाका ऑफर सांगलो हे भाशेन आसा आमी लंडन करुया आमी करुया जातलो आरे तो कित्याक भियेला म्हणलो सो सगलो बार ताणें आपल्या कांदार घेतलो ताणें कार्लोसाक इनवॉल्व करून लंडनसान सगळे पेपर वर्क बी करून आमचो तियात्र थंयसर जावं ही इज द मेन पर्सन म्हणल्यार जाता ताकाच लागून आमचो टूर लंडन पावलो होय चडशी धर्मीक तियात्र म्हटल्यार लोक आंग मारतात तियात्राक वचोंक कित्याक तांकां दिसता न्हू धर्मीक तियात्र म्हळ्यार होकोत जेजू मारी आनी झुजे म्हणून लोकांचे पयना ताका अशें दिसता तें होकोत देवूच दाखयतले अशें ना तें आतां तूं म्हणजे तियात्रांत आहा म्हणून तुवें पयलां आसतलें आमी हूंय जेजू दाखयनात हूंय सर्टन सिन्स आमी करता बट मेन ऑन सोशल लायफ आमच्या घरांनी कितें जाता आमच्या वाड्यांनी कितें जाता ते भाशेन आमी स्क्रिप्ट तयार करतात आनी नॉर्मल तियात्रा भाशेनूच आमी लोकांक दिता आनी हांव चड वर्क मोर ऑन कॉमेडी स्ट्रेस करता कित्याक लोकांक जी दोतोन तूं सिरियस सांगता तें आयकना पूण कॉमेडींतल्यान सांगता तो लोक चड आयकता तो फकाणांनी कितें म्हणटा तें लोकांक चड पावता त्या पासत हांव जाता तितली कॉमेडी क्रिएट करता तियात्रांत ओके तुजो कॉयर आसा वन मॅन तूं करता रिकॉर्डींग कंपोजींग तुजो ओन स्टुडियो आसा सो हें सगळें मॅनेज कशें करूंक पावता तूं मॅनेज करपाक तितलें सोंपें जाता तें म्हाका कित्याक हांव म्हजो बॉस कसो न्हय म्हाका कोणा सर लीव दी रे म्हणपाक आनी गरज ना म्हजो स्टुडियो म्हजोच ग्रूप सगळें म्हजें आनी म्हाका जाय ते भाशेन एडजस्टमेंट करून जाता सो हांव म्हाका पयलें कितें येता तें हांव अपॉयंटमेंट्स बरोवन दवरतां ते भाशेन हांव तें फॉलो अप करतां हाच्या भायर म्हजी फॅमिली आसा भुरग्यांकूय टायम दिवंक जाय इस्कॉलाक वेता तांची ड्युटी करता सो सगळ्यांकूच वेळ दिता एट द एंड हांव सगळें इक्वल बॅलन्स करता आनी देव म्हाका आदार करता हें सगळें करूंक ओके आतां तुज्या लायफान तूं जायतोच वावर करता हे कर तें कर तें कर सगळें करता अशें केन्ना तुज्या जिवितान घडलां अरे कॉयर आसलेलो विसरलो
नाजाल्यार रिकॉर्डिंग आसलें आयज सायबा रिकॉर्डिंग आसलेलें हांव विसरलो आतां कितें करूं अशें केन्ना लायफान घडलां हय जालां कितें आसता केन्ना न्हू मोर्नां आसतात आमचे इगर्जेन आनी स्टुडियोंत रेकॉर्डिंगाक डेट दिलोली आसता आनी त्याच वेळार म्हाका आतां मोर्नां कांय 2 म्हयन्या आदीं सांगनात न्हू मोर्नां वखदारी जाताय सो आतां मरण म्हणटा आदल्या दिसा वो केन्ना सकाळी पासून एका आर्टिस्टाक फोन करून सांगचें पडटा अशें अशें जालें मातशें एक वर लेट यो ना 2 वर लेट यो सो सगळीं समजून घेतात थोडी समजून घेयना जाल्यार आनी कितें करूंक जाता ओके सो एडजस्टमेंट जाता तुजो हय हय तियात्र म्हणल्यार आतां तुवें सगळ्यांचेच तियात्र पळयलां कशें चलता कितें जाता तें तुका कितें चेंजीस जालेल्यो जाय अशें तुका दिसता तियात्र म्हणल्यार चेंजीस जालेल्यो अश्यो म्हाका कितें दिसता न्हू तें हांव पयलें म्हज्या तियात्रान स्टार्ट करता आनी म्हजो तियात्र एक एग्जाम्पल कसो हांव दुसऱ्यांक दाखोवंक सोदतां कितें तरी तुमच्यान सुदारप करूंक जाता जाल्यार हे तियात्रा भाशेन तुमी करचें म्हणून कोणें सगळ्यांक कोणें जावचें ना पूण म्हाका एक खुशी भोगता जें हांव कितें कोत्ता न्हू हांवूच न्हू आमी आमच्या ग्रुपान कितें कोत्ता न्हू तें रोखडेंच मागीर कंटिन्यू जाता आमचें स्टेज सेटींग रोखडेंच दुसऱ्या तियात्रांनी पळोवंक मेवता बरें दिसता आमी कितें केलोलें तें जेन्ना हांवें पयलेंच बॅक प्रोजेक्शन केलेलें फाटल्यानसान आमी प्रोजेक्ट मारून ते भाशेन कोत्ताले तें रोखडेंच आतां आमी कोरेजमा तियात्र केला जुना म्हयन्या म्हळ्यार कोणाच्या एक डायरेक्टरान तें आपल्याच्या तियात्रान दाखयलें रोखडेंच मागीर दुसऱ्या डायरेक्टरान आनी 2-3 वर्सां देखून हें बॅक प्रोजेक्शन चालू आसलें आनी तें मागीर फामाद जालें सो ते भाशेन आमी कितें केलोलें तें इंट्रोड्यूस केलोलें तें दुसऱ्यांनी एप्लाय केलां अशें न्हय की फकत लोकूच आमचे पळयता हांवूय बी दुसऱ्यांचें म्हाका कितें तरी आवडलें तेच भाशेन करूंकूय वावूरता हांव आनी कितें टॅक्नीक सो एवरी ड्रामा इज अ इन्स्पिरेशन दुसऱ्याच्या तियात्रान कितें तरी म्हाका बरें कितें मेवता हे भाशेन करूंक जाता ताचेरूय हांव चिंतता सो इट्स नॉट दॅट लोकूय म्हजें कॉपी करता हांवूय लोकांचें कॉपी करता इन गूड टर्म्स जेन्ना दुसरे तुजे पळोवन तेवूय ताच्या तियात्रान कोत्तात एक प्लस पॉयंट तुका तो हय म्हज्या जिवाक बरें दिसता कितें तरी केलां हांव ओके आतां जायतीं नवीं भुरगीं ह्या पालकार भितर सरलेलीं आसात तुजो संदेश कितें ताका नवे भुरग्यांक म्हजो संदेश इतलोच इफ इट इज अ गर्ल ताका एक प्रोटेक्शन म्हणटा तें आसूंक जाय आमच्या तियात्रांत न्यू भुरगीं येवंकूच जाय पूण न्यू भुरगीं कित्याक येनात भियेतात कित्याक आतां तियात्रांतूच न्हय तुवें आतां पयलां आसतलें आमी न्यूजाचेर पळयता जाल्यार जायते इन्सिडंट जाता सो एका फिमेल आर्टिस्टाक एक सेफ्टी एक बरो ड्रेसींग रूम चडशे गांवांनी जाता तेन्ना एक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां दिवंक जाय आमकां दादल्यांक म्हणटा सोंपें भितर एक शर्ट काड वयल्यान घाल तें इजी जाता न्हू बट एक फिमेल आर्टिस्टाक चड रिस्पेक्ट आसूंक जाय आनी जेन्ना एक आर्टिस्ट तियात्रांत नाचता तेन्ना ताचे सांगाता ताचो गार्डियन कोण तरी इफ इज हीज यंग गार्डियन तरी आसूंकूच जाय नाजाल्यार मागीर ताच्यो खबरो जातात केन्ना वायट पावलां मारतात मागीर आमच्या तियात्राचें नांव पिड्यार जाता सो जें कितें बॉलिवूडान जाता तें आमच्या तियात्रांत जावंक जायना तुका दिसता नव्या भुरग्यांक ह्या तियात्र पालकार फुडार आसा असो खूब फुडार आसा तियात्र डायरेक्टर्स रायटर्सान बरी स्क्रिप्ट तांकां बरोवंक जाय एक पावटी कितें आसता लोकांक कितें आवडटा तें डायरेक्टर रायटर बरयता तशें जावंक जायना चीप कितें कोत्ता तें लोकांक लायक जाता त्या पासून हांवें चीप बरोवंक जायना वाल्गर कॉमेडी केली जाल्यार लोकांक लायक जाता कितें एक वाल्गर एक जोक केलो बाक आसता सो तेन्ना एक कॉमेडियन वाल्गरिटीचो स्ट्रेस दवरता हें जावन आसा एक देंवचाराचें मन तें आमी तियात्रांत करूंक जायना आमचें न्हेसप मॉडस्टी आसूं जाय आमची कूड म्हणटा ती एक देवाचें मंदीर सो देवाचें मंदीर कशें आमी दवरूंक जाय तें तुवें आनी हांवें चिंतूंक जाय लोक चिंतपाचो ना तूं उक्तें घालून येयलें म्हळ्यार वाव म्हणटलो लोक पूण तशें न्हय तें तूं तुजी कूड बरी न्हेसयली जाल्यार तोच लोक तुका बरें ताळयो मारून तुका एक बेसांव दितलो तेन्ना तियात्राचेरूय देवाचें बेसांव आसता हय जेन्ना वल्गरिटी वो तसली कॉमेडी कितें जाता लोक हांसतात पूण जायतो लोक फाटल्यान मागीर म्हणटा बुरशी कॉमेडी आसलेली तियात्रान हय पूण तोच लोक मागीर फुडल्या वर्सा तांचेच तियात्र पळयता सारकें तेच तियात्र हावसफूल जातात लोकांक तेच कलाकार मानतात कितली बरी कॉमेडी कर लोक मानून घेवंक तयार ना मिनाबाई म्हज्या तियात्रांत हांवें स्वता बरी कॉमेडी हाडल्या एक पासून हे भाशेन इनडायरेक्टली देखून हांवें फकाण घालूंक ना जे वाल्गरिटीक स्वर जाता तसलें आनी म्हाका म्हणजे आतां लास्ट तियात्र चलतालो तो वायटा दारून बरें सोडून तेन्ना त्या तियात्रांत कॉमेडी करपी जॉन डिसिल्वा आमचो भाव नेटो आमचो भाव डेवीड आनी तूं आसली
जेन्ना म्हाका कोण तरी एकल्यान म्हाका म्हटलें, म्हाका बरें लायक जालो ताचो स्टेटमेंट. आमकां दिसतालें म्हाका वालगरिटीचेर हांसोंक येता म्हणून, पूण तुज्या तियात्रान आमी हांसोन मेली म्हणून. आनी केन्ना आमकां पळोवंक जाय कितलें हांसोंक मेवलें म्हणून. सो इट्स नॉट दॅट वालगरिटी वीच मेक्स पीपल लाफ. इट इज यू. तूं कितें करून एक्टींग करता ताचेर लोक हांसता. झांशीत वाज माचयेर पांयो दवरता म्हणल्यार लोक हांसतालो, तातूंत वालगरिटी आसली. एम बॉयर कांतारा म्हणटाना आडको मारतालो तेन्ना लोक हांसतालो, वालगरिटी आसली ना. सो आदले त्या दिसांनी जें कितें सांबाळून दवरलां तें आमी तेच दिशेन व्हरूंक जाय आनी लोकांक आतां ल्हान ल्हान भुरगीं येता तियात्रा. जेन्ना एक असलो वालगरिटी जोक जाला तेन्ना म्हजी भुरगीं म्हणजे कितें म्हटलां वॉट शी सॅड काय म्हणटा ती, कितें म्हूण एक्सप्लेन करपाचें तांकां. सो हे फुडें मागीर पांय भियेतलीं भुरग्यांक तियात्राक हाडपाक. जेन्ना हांव लंडन गेलो तेन्ना म्हाका कोणें तरी म्हटलें आमी उठोवन गेलीं म्हूण, फाटले एक तियात्र जालो आमी उठोवन गेलीं. कित्याक भुरगीं जाता कितें म्हटलां लोक हांसता. ती इतली वालगरिटी आसली आमकां उठोवन येवचें पडलें. पूण तुज्या तियात्रान फर्स्ट टायम हांवें पळयलां एक वालगरिटी नासलेलो तियात्र लंडनच्या शारान जालो म्हणून. हांव देवाक आर्गां दितां हो गूण ताणें आमकां दिलो आनी आमची टिमी पासो आमी एकठांय रावन एक बरें फळ आमी लोकांक दितात म्हणून. एक बरो मार्क आमी थंयसर दवरून आयल्यान तें व्हडलें आमकां लोकांनी मनांत सदांच उरतलो एक बरो तियात्र ह्या लंडनच्या शारांत येवन परत गोंयांत गेला म्हणून. बाबलेनाय आमकां ह्या पाळकार वावुरतल्यांक सगल्यांक तुजो संदेश कितें? पालकार वावुरतल्यांक म्हजो संदेश एकामेकाक आदार दिवंक जाय. तुमी हांव सिनियर तूं आतांचो असलें करूंक जायना. जेन्ना तुजे लागीं कितें आसा तें तुवें दुसऱ्याक शिकयलें जाल्यारय आमचो तूं ताका ग्रेस करिना, आमच्या पालकाक ग्रेस करता. आमचे तियात्र फिल्डांत चडशी जेलसी चड आसता आनी एकामेकाक अंडरस्टँडींगूय आसूंक जाय. केन्ना कितें आसता एक अडचूण आसता. आतां तुका म्हणटा सपोज कसली अडचण पडली तुका वचोंक मेवना जाल्यार तुज्या डायरेक्टरान प्लॅन बी तयार करूंक जाय. लायक कितें तरी करून हेच्या. आनी हांव जाणा तुमच्या तियात्रांत अशें जालां कित्याक तुवें कालीच फोटो पळयलेले एकूच तियात्रांत तुवें 3 भाशेचे रोल केल्यात. सो दॅट इज अ चॅलेंज. सगळ्यां लागीं कोण तें जावचें ना. बट डायरेक्टरान आनी रायटर प्रोड्युसरानूय तें कॉपरेशन दिवंक जाय एक्टराक. कितें वयर सकयल जाता जाल्यार सगळें बरे भशेन तेन्ना एकामेकाचो मोग आसता आनी तो तियात्रूय बरो जावंक पावता. आतां दुसरेपण आयलें म्हणटच म्हाका जाय तें हांव करतलें तुका जाय तें तूं करता तेन्ना तो तियात्र बरो जायना, फुटी पडटात. हय बाबलेनाय तूं फकत कोरेजमाच्या काळांतूच तियात्र कित्याक काडटा? आतां जायते दुसरे सिजन आसा लायक ऑक्टोबर सिजन, इस्टर सिजन. तुका केन्ना दिसोंक ना ह्या सिजनाकूय तियात्र घेवन येवंक जाय अशें? दिसता. जायते जाण म्हणटात म्हाका कित्याक जुनाच्या म्हयन्यांत तियात्र काडिना. म्हजी बायल कितें म्हणटा जाणा, तूं तियात्र काडून तांकां कित्याक लॉस करता. जे कोण तियात्र काडटा तांकां बरें ताचें तियात्र करूं न्ही तूं आनी तांकां आडकोड कित्याक येता. म्हणजे हांवें तियात्र काडलो जाल्यार लोक तांकां वेसना म्हाका येतलो, ऑर्गनायझर म्हाका बूक करतले. सो सदांचो डायरेक्टर तो गोडे बेजार जावंक शकता. आरे तूं आनी कितें तूं मत छापलो कित्याक त्या पासून हांव कोरेजमांतूच दवरता म्हजें स्पेशलिटी. बट अशेंय जाल्यार आतां ऑक्टोबराचें सिजन जावं वो इस्टराचें सिजन जावं जायते नवे नवे डायरेक्टर आयलेले आसात. पळय तेन्ना कितें आसता जाणा, आय एम मोर इंटू वेडिंग्स, कॉयर्स, बँड्स. सो म्हाका तें तितलें पटोवचें ना कित्याक सगळें करूंक तियात्र जाल्यार तियात्रूच जावपाक जाय. पूण एक मनान आसा म्हजें केन्ना तरी ऑफ सिजन लायक जून, जुलय, ऑगस्ट ह्या म्हयन्यांत एक तियात्र दुसरे भाशेचो, नॉट रिलिजियस, एक दुसऱ्या भाशेचो तियात्र. पूण चिंतूंक जाय म्हाका खूब वेळ जायो दुसरे भाशेचें म्हळ्यार कितें करपाचें. कित्याक सगळे जायते डिफरंट डायरेक्टरान जायते तरेचें जायते भाशेचें जेवण तयार करून दवरलां. सो तसलें जेवण हांव रांदूंक सोदिना आनी कितें तरी डिफरंट तें म्हज्या मनांत येयसर इन्स्पायर जावसर हांव रावतलों, कितलो तरी टायम घेतलो पूण एक बरो तियात्र करतलो घडये. तुवें दुसऱ्यांक तियात्र बरोवन दिल्यात? आदार केला जायत्या जाणांक. केन्ना नांव गायनासतना तें लिपोवनूय दवरूंक पडलां. ओके, सो आदार जायतोच दिला तुवें. कांतारां तर तूं जायत्या जाणांक दिता, म्हाकाय कांतारां जायतीं दिता तूं. तूं हो तुजो वावर दुसऱ्या सगळें शेअर करता तेन्ना तुका वाखाणला? वय जेन्ना हांवें म्हजो वावर दुसऱ्यांक दिला तेन्ना जायते तांकांय बी लोकांनी एप्रिशिएट केल्या म्हणटच इनडायरेक्टली तो क्रेडीट म्हाका येता. गेल्ल्या वर्साक आमी कॉम्पिटिशन तियात्र केलोलो भुरग्यांक घेवन
वेलींच्या स्कुलाक घेवन आमकां फर्स्ट प्लेस मेळलो. आमी सगळे बागाक रावन तो केलोलो. सो आय वॉज ऑल्सो पार्ट ऑफ द रायटींग वर्क. सो तेन्ना बरो गेलो म्हणटच म्हाका एक अभिमान समज ते आतां ह्या वर्साक हांव आनी एक तियात्र बरयता. कंप्लीट स्क्रिप्ट हांवें तयार केल्या आनी ह्या दिसांनी हांव ती भुरग्यांक शिकयता. ती जुनाच्या म्हयन्यांक टॅक कॉम्पिटिशन आहा तेन्ना ती जातली. तूं आतां इतलें सगळं करता, तुका फॅमिलीचो आदार आसलो? हय, मॉरल सपोर्ट म्हजो घरच्यांचो म्हाका सदांच आसता. इनिशियल जेन्ना तूं म्युजिकान भितर सरलो तेन्ना तुका आदार कोणें केलो? तेन्ना आदार म्हाका म्हज्या डॅडीन केलो. म्हजो डॅडी सदांच म्हजो सपोर्टीव कसो. जेन्ना म्हाका आतां जेन्ना कॉलेजीन आसलो तेन्ना म्हाका इंस्ट्रुमेंट घेवंक जाय आसलो. तेन्ना आमचे पयशे आसना न्हू. सो हांवें ताका सांगलें म्हाका एक कीबोर्ड घेवंक जाय. सो ताणें तो म्हाका इंस्ट्रुमेंट घेतलेलो म्हणून तेन्ना ती म्हजी यात्रा सुरू. त्या उपरांत हांव मागीर मुखार वचत रावलो. कीबोर्ड शिकलेलो. दुसरे इंस्ट्रुमेंट कशें शिकोवप पावलो तूं? ना, हांव कीबोर्ड शिकोवंक ना मिनाबाई. हांव सेल्फ हांवूच कीबोर्ड घेवन खेळटा म्हाका ताची आयडिया मेवली आनी हांव म्युजीक शिकलो. दुसरे इंस्ट्रुमेंट्स हांव तितले वाजयना. हांव फकत प्रोग्रामींग करता. स्टुडियोन बसून म्हाका नॉलेज सगळे इंस्ट्रुमेंटाची आसा. सुमाराचे ड्रम्स वाजयता हांव, बट प्रोग्रामींग हांव सगळे इंस्ट्रुमेंट करता. भरपूर तूं फुडें पावलेलो आसा तुज्या जिवितांत ह्या पालकाचेर. तूं कोणाक दिनवासूंक बा अशें कितें सोदता? पयले सुवातेर हांव दोनूय देवाक दिनवासतलो. आतां आमी सांगलां ते भाशेन हांव शिकोवंक ना कीबोर्ड, पूण ताणें म्हाका एक फुकट गूण दिला आनी ह्या गुणा वरवीं हांवें आयज पासून कितें केलां तें ह्याच गुणा वरवीं केलां. हांव कॉमर्स ग्रॅज्युएट, पूण हांवें म्हजें ग्रॅज्युएशन सर्टिफिकेट्स खंय उजार करूंक ना. तशीच आसा ते खंय एप्लाय करूंक ना, खंय जॉबाकूय वचूंक ना. पूण हो फुकट गूण जो देवान म्हाका दिला न्हू, त्या गुणा वरवीं हांव एक मेस्त्री जालो, हांव एक प्रोड्युसर जालो, हांव एक तियात्र डायरेक्टर जालो. सो जायत्यो वस्तू म्हज्या जिवितांत हांवें केले. म्हाका व्हडलोसो जॉब ना, हांव एक सादो मेस्त्री, पूण म्हज्या जिवितांत कितें हांवें करूंक जाय तितलेंच हांवें केलें. म्युजीक मळाचेर भुरग्यांनी आतां म्युजीक शिकोवंक जाय अशें दिसता तुका? वय, आमच्या गोंयकारांच्या रक्तांतच संगीतपण आसा, म्युजीकपण आसा म्हणटच सगळ्यांनी भुरग्यांनी शिकोवंकूच जाय. आनी म्युजिकाक बरो स्कोपूय आसा. म्युजिकांत तूं आहा जाल्यार तुज्यान जायतें करूंक जाता. जायतें म्हणल्यार जायतें. आतां आमकां अभिमान खरें म्हणल्यार आमची गोंयचे संगीतकार म्युजिशियन्स बरीं बरीं बँड आहा. लंडनच्या शारांनी वेतात, अमेरिकाक वेतात, जायत्या गांवांनी परत. आमचो मार्क रेवलॉन गोंयकार हय जायत्या गांवांनी भोंवता. खरें आमकां अभिमान भोगोवंक जाय. आमचे आदीं आमी फकत रेमू दुसऱ्या गांवांनी भोंवता ते आमकां दिश्टी पडटा. रेमू फेर्नांदीस व्हडलो कलाकार, तो ताचे आमी आयकता. पूण आतांच्या काळार आमचे जायते भुरगे मार्क रेवलॉना भाशेन आनिकूय जायते कलाकार दुसऱ्या गांवांनी. आमचो ओलाफ वयता, आमचो ऑरवील वयता, जायते जाण सगळ्यांची नांवां घेवंक जायना, पूण जायते जाण दुसऱ्या गांवांनी बरीं बरीं बँडां दुसऱ्या देशांनी वयता. दुसऱ्या देशांनी वचप म्हणजे इंटरनॅशनल एक टॅग पडप. बाबले न्हय, आतां तूं जायते कडेन वावर करता. तियात्र मळार तुजो ओन स्टुडियो आसा, लायक कॉयर आसा. तुजी फर्स्ट प्रायोरिटी कितें? फर्स्ट प्रायोरिटी न्हू कॉयराक दिवचीच पडटा. कित्याक तो टायम तुज्यान एडजस्टमेंट करपाक जायना न्हू. तें बुकींग आसता म्हणटच त्या टायमार वचूंक जाय. आतां अक्तारी देखून म्हाका फोन येता, एक वर आदीं देखून फोन येता, कोणाचो इंतेर आसा म्हणून इगोजीन, केन्ना म्हाका सांगोंक चुकता मागीर एक वर आदीं येता. तेन्ना पासून म्हाका धांवचें पडटा. केन्ना केन्ना जेवंक बसता तेन्ना देखून एक पाट फोन येता. सांकिस्तांव आमकां फोन करता, तुका सांगोंक ना मरण आसा. म्हाका खबरूच ना, पूण मागीर विदीन दॅट 5 to 10 minutes हांव धांवतां. सो ताका प्रायोरिटी दिवचीच पडटा. कित्याक तें तुज्यान पोस्टपोन करपाक जायना न्हू. स्टुडियो वर्क कितें आसता, म्हजो मेन वर्क स्टुडियो, बट थंयसर म्हज्यानूय एडजस्टमेंट करपाक जाता. हें काम म्हज्यान रातचें येवन करूंक जाता, वर सकाळीं उठोनूय करूंक जाता. सो ते भाशेन हांव तें मॅनेज करतां. तुका आदार दिवंक आनी कोणूय आसा तुजे स्टुडियो? ना, हांव एकलोच करतां. एकलोच मॅनेज करता सगळें. बाबले न्हय, तुज्या तियात्रान जायतीं कॉलेजीक वेतात तसलीं यंगस्टर्स आसात जी कांतारां म्हणूंक बा आसात. जेन्ना ती पावनात, तांची एग्जाम्स बा आसतात, तेन्ना कितें करता तूं? सायलंटली म्हज्या लागीं एक प्लॅन बी तयार आसता. जायते फावटी हांव तें पयलेंच करून दवरतां. केन्ना कोण पावना जाल्यार एडजस्टमेंट करून कितें तरी करून, कित्याक तो तियात्र वचोंकूच जाय मुखार. सो आनी आमची सिंगर्सां न्हू चडशीं ती म्युजीक वाचतात. त्या म्युजिकांत आसा म्हणटच तांकां अक्तारी देखून ते कांतार हांवें दिले न्हू जाल्यार ती म्हणटात
तियात्र आदीं देखून 5 देखून कांतार धाडलें जाल्यार ती 6-7 म्हणा ती म्हणटात. गेल्ल्या वर्साक जालेलें तेन्ना आमची थोडी सिंगर्सांची एग्जामी आसलेल्यो आनी ताका येवंक जालें ना तेन्ना हांवें सियाल्डा ते तांचे पार्ट्स तूं सिंग कर. सो सियाल्डा एक असलो कलाकार ते केन्नाच म्हणजे आवय जातलें असलें ताका फियर आसना आनी ताका म्हजेरूच विस्वास आसा कित्याक आमी सदांच बारबो सांगाता तांचो वी अंडरस्टँड इच अदर. सो ताका म्हजे म्युजिकाची नॉलेज आहा म्हाका ताची सिंगाची नॉलेज आहा. सो ताणें जायते फावटी हे भाशेन कांतार आनी दुसऱ्यांचे पासून आपोणें म्हणून आमचो इतिहास सोबयला. लेने बाबाची आनीक खबर म्हाका शेअर करूंकशी दिसली. ह्या वर्साक पयलोच तियात्र रिलीजिंग शो चांदोर आसलो. सडनली एक मेन एक्टर आसा तो येवंक ना कितें जालें आनी येवंक मेळोंक ना. सो ते लेने बाबाक गमले आनीक तियात्र सुरू जालो. आतां कोणाकूच तितली खबर ना कोण करतलो कितें तें. तियात्र चलता सडनली कीबोर्डाचेर लेनोय ना. आमी सगळीं लेनोयाक पळयतात. पयल्यार लेनोय स्टेजीर ताचो पार्ट करता सारकें सारकें ल्हान भुरग्याच्या सांगाताक तो पार्ट आसलो. सो सगळीं कीबोर्डाचेर लेनोयाक सोदतात. कीबोर्डाचेर लेनोय ना बट लेनोय आमकां स्टेजीर दिसती पडटा. सो म्हणटच हे जायते गूण ताचे भितर आसात. कोणूय पावोंक ना जाल्यार बंद उरचो ना. जो प्ले आसा तो स्टॉप पडचो ना कंटिन्यू जातलो. आनी असले साबार गूण देवान तुका जायते दिवंक आनी फुडें म्हूण हांव मागता. बाबले न्हय तुजो धर्मीक तियात्र तूं सुरवात करता जी स्क्रिप्ट रायट अप करपाक कितलो टायम लागता तुका स्क्रिप्ट बरोवंक. केन्ना तूं सुरवात करता तुजी. ती सुरवात करपाक अमकीच डेट कशी आसना. जेन्ना म्हज्या मनांत तो एक विशय आसता न्हू सॉरी तो विशय मनांत धरून गेल्ल्या वर्सा कोरेजमाकूच हांव स्टार्ट करता कितें करून तें कोत्तलो. सो ती स्टडी करूंक म्हाका खूब वेळ लागता. बरोवपाक रोखडें जाता. बरयतलो हांव 1 म्हयनो आदीं घडये बरयतलो कोरेज सुरू जावच्या आदीं. पूण उरलेले 11-10 म्हयने पासून ही तयारी हांव फकत स्टडी करूंक चिंता. आनी फुडल्या वर्सा हांवें तियात्र तयार करूंक चिंतलां. आजून कॉन्सेप्ट म्हाका मेळोंक ना बट टायटल हांवें तयार केला. तो तुमकां हांव आतां सांगोना घडये मिड इयर म्हळ्यार आवट करतलो. जायते फावटी तुजो पड्डो आदल्या दिसाक बरोवपाक देखून तूं राती फोडून करता आसतलो. पळय केन्ना स्क्रिप्ट रिलीज जाली म्हणटच पासून केन्ना कितें आसता हें बरें दिसना हांगासर आनी कितें करूंक जालें तेन्ना हांव ते चेंजीस करता. म्हाका उगडास आसा गेल्ल्या वर्सा जेन्ना आमी आमचो यादनीक सासना तियात्र केलोलो तेन्ना आमचो एक कलाकार दुयेंत पडलो. तो फकत सेकंड हाफांत एक विलन रोल करतालो. आनी जेन्ना तो दुयेंत पडलो म्हणटच फस्टू शो जावन म्हजेर पेज पडलो. हांवें घरा बसून स्क्रिप्ट मातशें मॉडिफाय केली आनी ताचो रोल एक फिमेल रोल करून हांवें तो तुका धाडलो. आनी एक कोलारीन नांवाचो एक कॅरेक्टर तुका तयार केलो. तो खरें म्हणल्यार त्या तियात्रांत कॅरेक्टर आसूंकूच ना. फर्स्ट शोवा तो आसूंक ना. सो सेकंड शोवा हांवें जें कितें तुका सांगलेलें तेंच तुवें केलें आनी तो रोल इतलो क्लिक जालो तो सगळ्यांकूच तो पावलो. आनी अजाबाची कवर म्हणल्यार लोक तुका वळखोंक ना हें आनी कोण काय म्हणटात. आनी म्हाका मागीर माचयेर येवन तुका माचयेर हाडून दाखोवचें पडटालें हें मिना म्हणून. सर एकदम बरो रोल तो जिवितान सदांच उगडास उरतलो तसलो रोल तो तुवें म्हाका तयार करून दिलोलो. एक देवाचे बाग म्हणपाचें तो तियात्रांत रोल आसूंकूच ना. सडनली तो रोल येयलो आनी बरे भाशेन जालो. म्हजो फेवरेट रोल म्हणल्यार जाता तो. बाबले न्हय तूं आतां तियात्र म्हणल्यार सगळें जाणा. केन्ना खेळ तियात्रांत तुवें कीबोर्ड बा प्ले केला. खेळ तियात्र जमनी वेले खेळ. ओके जमनी वेले खेळ आनी खेळ तियात्रा मदें अंतर आसा. हय खेळ तियात्र म्हणजे आमचे आदीं आमचे रोजार रॉड्रिगीस जायते जाण रोस्पॉन्स आमचे तियात्र जाताले तातूंत कांतारा मदें आसनासलें. खेळ तियात्र नॉन स्टॉप जाताले न्हू ते खेळ तियात्र आनी विथ कांतारा आतां तियात्र म्हणटा जातात. आनी तूं म्हणटा ते जमनी वेले खेळ. जमनी वेले खेळांत हांवें 2 वर्सां वाजयलां. मिनीन मारियोन एक हांव ताच्या तियात्रांत वाजयतालो तेन्ना ताणें असले खेळ कार्नवाला खेळ काडले आनी तेन्ना हांवें ताका वाजयलां. पूण वाजयलो तेन्ना म्हाका नाकाशवर जालें. भलायकी सगळी हाल्ली. चड शो जाले कंटिन्यू जेवपाक आनी च्या पिवपाक पासून मेळना इतले शो जाताले. सो हो शो जालो थंयसर काडले आनी दुसरे कडेन गेले थिंग काडले थिंग गेले.
ते स्टेज मांडटा म्हळ्यार कितें हातलो म्हळ्यार आ देखून केल्या पटा वचना आसलें. इतलें 3 दिसांची यात्रा आमची सारकी चड टायरींग जाली. तेन्ना हांवें चिंतलें ह्या फुडें आनी केन्ना खेळांत आनी वाजोवचो ना म्हणून जस्ट टू गेट सम एक्सपिरियन्स हांव गेलो ना. ते म्हाका अनुभव घेवंक जाय आसलो कितें जाता. ते उपरांत आनी एक वर्साक कोणाचो किबोर्डिस्ट दुयेंत पडलो. सन्सिल बेनावली म्हणून एक बेनावलीचो खेळ काडटालो. ताचो किबोर्डिस्ट दुयेंत पडलो. पयल्या दिसाकूच दुयेंत पडलो. अशें म्हणून ताका टायर्डनस जालें. तोंडाक संवय आसना न्हू फूल डे वाजोवपाची. आनी दुसऱ्या दिसा तिसऱ्या दिसा वाजोवंक आदार कसो जावंक जाय म्हणून तें म्हजेशी आल्या म्हाका ना म्हणूंक दिसूंक ना. आनी ताका हांवें आदार कसो करूंक ताचे खेळांत हांवें उरलेले 2 दीस वाजयले. सो इतलेंच म्हजें हे जमनी वेल्या तियात्राची यात्रा ती आनी हांवें केन्ना कंटिन्यू करूंक ना. फुडाराक केन्ना ऑफर मेवली जाल्यार ना कितें आसता कार्निवल सिजन आमकां संगीतकारांक मातशे दुसरे वस्तू आसता लायक म्युजिकल शो आसता आनी वेडिंग्स आसता. सो आनी तातूंत तितलें बॅलन्स जाता. तें आख्खो दीसभर टायर्डनस गेलोले परस हें आनी बरें जाता. सो त्या पासत हांव जमनील्या खेळांक तितलें प्रेफरन्स दिना. म्हणटच सगळे सुवातेर तुवें एक्सपिरियन्स घेतला. हय हय. ओके मिनमबाई, आतां जमनी वेल्या खेळाचो टॉपीक तुवें काडलो म्हणटच हांव तुजे लागीं जातलो. तुमी ह्या वर्सा पयलेच फावटी जसन विना एटॅगाचेर खेळ काडलो आनी हांवें म्हणटा तो पयलोलो फातराडे येवन मुद्दम करून हांव जोबोसो पळयना पूण तुमचें पयलें म्हाका म्हणटा तें आवडलें. तुजो अनुभव कितें ऑडियन्सान तुमकां कशें घेतलें कित्याक हांव जाणा ते भाशेन जाणा ह्या वर्सा बरे चड खेळ तुमी केल्यात आनी बरे खेळ म्हणून तुमकां सगळ्यांनी वागडले. आनी हांव आयकोनूय जाणा तुजो घोव म्हाका सांगतालो फुडल्या वर्सा ऑलरेडी बूक खंय तुमी. सारकें. एक रिस्क कशें घेवया म्हणून आमी सुरवात केली. चल करूया. एक भिरांत आसलेली लोक मानून घेतलो कितें. तुमी खरें म्हणल्यार खेळ काडपाची आयडिया बंद केलेली आमी लंडन वेतात म्हणून. सारकें. सगळोच गडबड जालो. फर्स्ट ऑफ ऑल खेळ तियात्र काडूंक कशें दिसलें. सगळें बूक केलें. सगळे आर्टिस्ट म्युजिशियन सगळें जालें. सडनली तुजी ऑफर आयली लंडनच्या शारांत वचपाची. हांवें जसनाक म्हणलें पळय बेबीक लागून तुजे लागीं विचारूंक पडटा कितें करूं आनी कितें नाजाल्यार हांव ऑफर घेतालें आसली खेळ मागीर करुया म्हणटात. बट एक सायडीन खेळूय करूंक जाय ती ऑफरूय जाय. बट दोन वस्तू केन्नाच जिवितांत मेळना कितें एक चूज करूंक पडटा. सो आमी लंडन वचपाची टुराचो चूज केलो. ते आदी तुवें म्हाका एक मेसेज घातलेली म्हाका बरें दिसलें तें. आमकां एडवायस दिता त्याच मनशान टेन्शन दिलें म्हणून. केन्ना कितें आसता तेन्ना तुजे लागीं एडवायस घेतात. चड करून म्हजो घरकार जेसन तुजे लागीं भरपूर क्लोज आसा. सो सगळें तुजे लागीं तो शेअर करता. सो जेसन म्हणूं लागलो इतली एडवायस आतां एडवायस कोणाच्या लागीं घेवची. एडवायस दितालो ताणें टेन्शन दितलें म्हणून ही मेसेज तुका घातलेली. मागीर फायनल डिसिजन घेतलें लंडन वचपाचें. तेन्नाय बी मागीर देवाकूय जाय आसलें. आमचो टूर पोस्टपोन जालो. 15 दीस मुखार गेले आनी मार्चाच्या म्हयन्यात गेलो. आनी आमकां एक संदी मेवली खेळ तियात्र करूंक कार्निवालाक आनी तुजो टूरूय एक्सेप्ट करूंक. सो दोनूय करूंक मेवलें. लोकांनी भरपूर मानून घेतला. आतां उरलेलें कितें आहा तें लोक जाणा. लोक कितें सांगता तें आयकपाचें. बट जितले रिस्पॉन्स मेवला एकदम बरो गेला म्हणून. सगळ्यो तिनी प्ले बऱ्यो आसल्यो. कांत सगळें कांतांक तुवें आमकां सगळ्याक हेल्प केला म्युजिकेन सगळें. त्या पासत तुका चड आनी चड डे बरें करूं. आनीक नेक्स्ट इयर जेसन सगळें तो जेसन सांबाळटा. सो तो सांगतालो ऑलमोस्ट लोकांनी बूक केला म्हणून आदींच. म्हजो तुमकां इतलोच एडवायस जी क्वॉलिटी तुमी ह्या वर्साक सांबाळलेली तीच फुडल्या वर्साक आनी ह्या फुडें तुमी जेन्ना हे खेळ काडटली हीच क्वॉलिटी सांबाळपाक विथ गूड कास्ट म्युजिशियन्स. कास्ट मातशें डिफिकल्ट जालो आमकां. लंडन वेता म्हणून तुजी डेट सारकी खेळाच्या दिसांनूच आसली. सगळे कास्टाक सांगूंक पडलें खेळ. देवाक जाय आसलें न्यू कास्ट तुवें चूज केली ती तातूंत पडलेली. हें सगळें देवाचे येवजणी भाशेन जाता. परत कास्ट सिलेक्ट करूंक जाय ते हे त्रास जाले. बट एट द एंड एक बरो ग्रूप तयार जालो आमचो आनी लोकांनी बरो मानून घेतलो. फिजिकली हांव आसोंक ना पूण मेंटली हांव तुमच्या सांगाताक आसलो. सारकें. सगळें तुजे लागींच शेअर करून आमी ही तयारी केलेली खेळाची. ही जावन आसली आमची खेळाची सगळी. ओके लेनय बाब हे आमची आयज तूं कार्यावळींत आयलो. जायते तुजे वरवीं आमकां एक नॉलेज मेवली. तुजेंय आमकां जायते जाणा जावंक मेवलें. जायते गजाली तुवें आमकां सांगल्यो. हे कार्यावळींत आयली आमचो 50th एपिसोड
तुज्या सांगाताक करूंक एकदम बरें दिसलें म्हाका आनी ही आमचे भेटेक तूं आयलेल्या पासत तुका चड आनी चड देव बरें करूं. तुका देव बरें करूं मिनाबाय आनी सगळे CCR TV हाचे स्टाफ हांगासर वावुरतले सगळ्यांक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तर हो जावन आसलो बाबलेनॉय गव्हर्मेंट डीस. आयज ही आमची कार्यावळ तुमी पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.